फुडें देंवचार बसयलो एका मोन्याक जेजू सुरशीं घेवन आयले आनी देंवचार काडटोच मोनो उलयलो लोकांक अजाप जावन म्हणलें इज्रायलांत असलें केन्नाच देखूंक नासलें पूण फारिजी म्हणूंक लागले देंवचाराच्या पद्दना उदेशी हो देंवचार काडटा तांच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गराज्याची बरी खबर परगटीत आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करीत सगळ्या नगरां गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी परजेक पळोवन चुचुत्तालो कित्याक ती दगदगतारी आनी गवळी नासलेल्या मेंढरा भशेन बाबडी कशी जालेली तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे देखून पिकाच्या दोनिया लागीं लुणें म्हणलें वावराडी धाड म्हूण म्हाका फण्यानो जेजू देव त्या पासत आपलेच पदवीन जेजू पिड्या रोग बरो करतालो हीच पदवी जेजून शिसांक दिली आयज वायट कोत्तेले जायते आसात आनी बरें कोत्तेले थोडे आसात आनी त्या पासून जेजू म्हणटा मागात बरें कोत्तेले सुबेज जावपाक कित्याक वायट कोत्तेले जायते आसात म्हणटत वायट कोत्तेल्या मदें जायते बरें तुरूप जोत नाल्यार जायते बरेंपण देवाचे राज आमच्या संवसारांत स्थापूंक पावतल्या म्हणटच मागत रावया पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे त्या पासत ह्या पिकाच्या दुनिया लागीं म्हणल्यार देवा लागीं मागोया की जायते बरें मनीस उपजूंक आनी देवाचे राज आमच्या मदें विस्तारूंक.